आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅरिसान फ्रांसच्या राष्ट्राध्यक्षां बरोबर भारत फ्रांस सीईओ फोरमाक संबोधीत केले। प्रधानमंत्री मोदी आज मार्सेन वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतले। भारतीय वाणिज्य दूतावासाचे उक्तावण ते करतले। जम्मू काश्मीरान आतंकवाद ना करपा खातीर सगळ्या सुरक्षा एजन्सींनी सहकार्यान काम करचे अशे निर्देश गृहमंत्री अमित शाह हांणी दिल्यात। चालू अर्थीक वर्सा देशांतली निवळ प्रत्यक्ष कर वसुली वर्साक वर्स 14.69% वाडून 17,78,000 कोटी रुपया परस चड जाल्या। भारताचो वेगवान गोलंदाज जसप्रीत बुमराह फाटीच्या दुखापतीक लागून आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तीन खेळचो ना अशें बीसीसीआयन सांगलां। आतां पुराय खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फ्रांसचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांणी काल पॅरिसान 14व्या भारत फ्रांस सीईओ फोरमांत उलोवप केलें। दोन्ही फुडाऱ्यांनी वेपारी संबंद घटमूट करपा खातीर आनी नवनिर्माणाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर तांच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केलो। ह्या वेळार दोन्ही देशांतले उंचेल्या पांवड्यावेले उद्देगीक प्रतिनिधी एकठांय आयले आनी तांणी संरक्षण, अवकाश, कृत्रीम बुद्धिमत्ता, पायाभूत सुविधा आनी शाश्वत विकास ह्या क्षेत्रांचेर लक्ष केंद्रीत केलें। प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या भाशणांत जागतीक गुंतवणूक केंद्र म्हूण भारताचें वाडटें आकर्शण अधोरेखीत केलें। ताच्या स्थिर धोरणांचेर आनी हालींच्या आर्थीक सुदारणांचेर भर दिलो। विमो क्षेत्र 100% प्रत्यक्ष परकी गुंतवणूक एफडीआय खातीर उक्तो करप, नागरी अणु उर्जेन खाजगी सहभागाक परवानगी दिवप आनी वेवसाय सुलभता वाडोवपा खातीर कर संरचना सुलभ करप ह्या बद्दल ते उलयले। संरक्षण, उर्जा, विमान वाहतूक, अंतराळ, फिनटेक आनी भलायकी सेवा ह्या सारक्या क्षेत्रांत नव्यो गुंतवणूक संदी सोदपा खातीर प्रधानमंत्र्यांनी फ्रेंच कंपन्यांक आमंत्रीत केले। परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर हांणी फोरमांत उलोवप केलें आनी एआय आनी नवनिर्माणा विशीं जागतीक आनी समावेशक दृश्टिकोनाचें म्हत्व तांणी अधोरेखीत केलें। पॅरिसांतल्या उंचेल्या पांवड्यावेल्या कार्यावळी उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांचे बरोबर मार्सेय हांगा पावल्यात। भारतीय समुदायान प्रधानमंत्र्यांक उमेदीन येवकार दिलो। प्रधानमंत्री मोदी आनी राष्ट्राध्यक्ष मॅक्रोन आज मार्सेय हांगा भारताच्या पयल्या नव्या वाणिज्य दूतावासाचें उक्तावण करतले। मोदी आनी मॅक्रोन हेर कितल्याशाच कार्यावळींकूय हाजीर रावपाचे आसात। ह्या भेटीक लागून भारत आनी फ्रांस हांचे मदले संबंद आनीक घटमूट जातले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां। पॅरिसांत जाल्ल्या एआय एक्शन समिटान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एआयचो सगळ्या मनीसजातीक फायदो जावचो ह्या खातीर संवसारीक सहकार्याच्या गरजेचेर भर दिलो। फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांचे बरोबर शिखर सभेचे सहअध्यक्षपण करतना तांणी एआय मॉडेलांतल्या अंतर्निहित पूर्वग्रहां आड शिटकावणी दितना एआयच्या परिवर्तनकारी शक्तीचेर भर दिलो। एआय फाउंडेशन आनी काउन्सिल फॉर सस्टेनेबल एआय स्थापन करपाच्या निर्णयाची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली आनी हे यत्न मुखार व्हरपा खातीर राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांकां परबी दिली। जापसालदार आनी समावेशी एआय शासन मुखार व्हरपा खातीर भारताचो पुराय आदार मेळटलो अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार दिलें। एका प्रमुख घोशणेन प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें, भारत फुडले एआय एक्शन समिटचें आयोजन करपाक तयार आसा। हातूंतल्यान सगळ्यांच्या फायद्या खातीर एआयचो फुडार घडोवपाची भारताची वचनबद्धताय दिसून येता। तशेंच प्रधानमंत्री मोदी हांणी एआय खातीर जागतीक भागीदारी चड समावेशक करपाचो उलो मारलो। एआय अर्थवेवस्था, सुरक्षा आनी समाजीक अपूर्व वेगान नवो आकार दिता। ताका लागून सामुहीक शासन गरजेचें जालां अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या उक्तावणाच्या उलोवपांत म्हळें। भलायकी, शिक्षण, शेती सुदारपा खातीर एआयची तांक प्रधानमंत्र्यांनी अधोरेखीत केली। टिकाऊपणाचेर पीएम मोदी हांणी एआयची चड उर्जेची मागणी हरीत उर्जेच्या गरजेकडेन जोडली। आंतरराष्ट्रीय सौर युतींतल्यान भारत फ्रांस भागीदारीतून अधोरेखीत करून तांणी फक्त उर्जा कार्यक्षम न्हय तर उण्यांत उण्या संसाधनाच्या वापरा खातीर अनुकूल अशें एआय मॉडेल तयार करपाचो उलो मारलो। डिजिटल भौशीक मुळाव्या साधन सुविधां मदीं भारताचें फुडारपण अधोरेखीत करतना प्रधानमंत्री मोदी भारताचें एआय मिशन, एआय आपणावप आनी भौशीक खाजगी भागीदारी हांचे विशीं उलयले। सार्वजनीक हिता खातीर आनी संवसारीक उदरगती खातीर एआयचो उपेग करपाची भारताच्या वचनबद्धतेची तांणी पुष्टी केली। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात। केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सीमा सुरक्षा दळ बीएसएफाक शीम सुरक्षा ग्रीड घटमूट करपाचे आनी आधुनीक तंत्रज्ञानाचो वापर करून घुसखोरी पुरायपणान बंद करपाचे निर्देश दिल्या। सीमा सुरक्षा ग्रीड घटमूट करपाक घुसखोरी अडथळे
सतर्क पाळत दवरपी यंत्रणा, गुप्तचर संस्थाची दक्षता आनी राज्य आनी सीमा सुरक्षा दळांचे समन्वय हांचो आस्पाव आसा. शाह हांणी काल नवी दिल्लींत उंचेल्या पावंड्यावेली जम्मू आनी काश्मीर सुरक्षा नियाळ बसकेची येजमानकी चलयली. भारतीय लश्कर आनी जम्मू आनी काश्मीर पुलिसां बरोबर हालींच जाल्ल्या उंचेल्या पावंड्यावेल्या बसके उपरांत कालची बसका जाली. तातूंत केंद्रीय घर सचिव, आयबीचे संचालक, केंद्रीय राखीव पुलीस दळ आनी शिमेचेर सुरक्षा दळाचे महासंचालक आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या बसकेन घर मंत्र्यांनी सगळ्या सुरक्षा एजन्सींक सादूर रावपाक आनी जम्मू काश्मीरांतल्यान आतंकवाद ना करपा खातीर बऱ्या समन्वयान वावुरपाचो निर्देश दिलो. जम्मू काश्मीरांत झिरो टेरर प्लॅना खातीर कडक पावलां उबारतात अशें घर मंत्र्यांनी सांगलें. शाह हांणी केंद्रीय राखीव पुलीस दळाक लश्कर आनी जम्मू काश्मीर पुलीस हांचे कडेन समन्वय सादपाचो निर्देश दिलो. तांणी सीआरपीएफच्या गिमाचे येवजणेचो नियाळ घेतलो आनी वाठारांत प्रभावी नियंत्रणाचें लुकसाण जावचें न्हय ह्या खातीर निर्देश दिलो. चालू अर्थीक वर्सा देशांतली निव्वळ प्रत्यक्ष कर वसुली वर्सा वर्स 14.69% वाडून 17,78,000 कोटी रुपया परस चड जाल्या. केंद्रीय प्रत्यक्ष कर मंडळान जाहीर केल्ल्या आंकड्यां प्रमाण 2023-24 वित्तीय वर्साचे तुळेंत वट्ट प्रत्यक्ष कर संकलनात 19% परस चड वाड जाल्या. वैयक्तीक येणावळ कर संकलन 9,47,000 कोटी रुपया परस चड जाल्यार कॉर्पोरेट कर संकलन 7,78,000 कोटी रुपया परस चड जाला. लॅम्ब रिसर्चान भारतांत 10,000 कोटी रुपया वयर व्हड गुंतवणूक करपाची घोशणा केल्या अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत वैष्णव हांणी म्हळें, भारताच्या सेमीकंडक्टर प्रवासांतलो हो एक वाटचिरो. लॅम्ब रिसर्च कॉर्पोरेशन ही एक प्रसिद्ध अमेरिकन कंपनी जी सेमीकंडक्टर उद्योगा कडेन संबंधीत सेवा प्रदान करता. भारताचो वेगवान गोलंदाज जसप्रीत बुमराह फाटीच्या दुखापतीक लागून आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तींत खेळचो ना अशें बीसीसीआयन म्हळां. बुमराहच्या सुवातेर हर्षीत राणाचो पंगडान आस्पाव केला. रोहित शर्माच्या फुडारपणा खाला भारतीय पंगड 20 फेब्रुवाराक बांगलादेश आड चॅम्पियन्स ट्रॉफी मोहिमेची सुरवात करतलो. 23 फेब्रुवाराक भारताचो पाकिस्ताना पंगडा आड खेळ जातलो आनी 2 मार्चाक भारत न्यूझीलंडा आड खेळटलो. भारत आनी इंग्लंड पंगडा मदीं चलतल्या 3 खेळांच्या एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट माळेंतलो तिसरो आनी निमाणो खेळ आज अहमदाबाद शारांत जातलो. हो खेळ दनपारां 1.5 वरांचेर सुरू जातलो. भारतीय पंगडान ह्या खेळा माळेंत आदींच 2-8-0 अशी जैतिवंत आघाडी घेतल्या. शेती, एमएसएमई, गुंतवणूक, निर्यात हांकां वाडीचें इंजीन करपा बरोबरूच गांवांनी समृद्धी हाडपाचेर सरकार लक्ष केंद्रीत करता अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां. 2025-26 वर्साच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पान देशांतल्या सामके फाटीं उरिल्ल्या 100 जिल्ल्यांनी शेती उत्पादन वाडोवपाचेर भर दिला अशें तांणी सांगलें. काल लोकसभेत केंद्रीय अर्थसंकल्पा विशीं जाल्ले चर्चेक जाप दितना अर्थमंत्री सीतारामन हांणी अशें सांगलें. प्रभावी भांडवळ खर्च 4.3% वित्तीय तूट जीडीपीच्या 4.4% आसा अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय कार्मिक भौशीक आघाडी आनी पेन्शन राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी काल नवी दिल्लींत IIASDARPG इंडिया कॉन्फरन्स 2025 औपचारीक उक्तावण केलें. भारता खातीर पयलेच खेप ही परिशद घडोवन हाडप हो एक अभिमानाची खीण अशें डॉ. सिंग हांणी ह्या वेळार सांगलें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅरिसांत फ्रांसाच्या राष्ट्राध्यक्षां बरोबर भारत-फ्रांस CEO फोरमाक संबोधीत केलें. प्रधानमंत्री मोदी आज मार्सेंत वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतले. भारतीय वाणिज्य दुतावासाचें उक्तावण ते करतले. जम्मू काश्मीरांत आतंकवाद ना करपा खातीर सगळ्या सुरक्षा एजन्सींनी सहकार्यान काम करचें अशे निर्देश गृहमंत्री अमित शाह हांणी दिल्यात. चालू अर्थीक वर्सा देशांतली निव्वळ प्रत्यक्ष कर वसुली वर्सा वर्स 14.69% वाडून 17,78,000 कोटी रुपया मायज जाल्या. भारताचो वेगवान गोलंदाज जसप्रीत बुमराह फाटीच्या दुखापतीक लागून आयसीसी चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तींत खेळचो ना अशें बीसीसीआयन सांगलां. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबऱ्यो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आज सांजवेळा 6:30.